नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. सांस्कृतिक वैभवाचे प्रतीक म्हणून मानिल्लो गणेशोत्सव काल पुराय देशभरांत सुरू जालो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल फिनलंडाचे राष्ट्राध्यक्ष अलेक्झांडर स्टब हांचे कडेन दूरध्वनी संवाद साधलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजे 15व्या भारत जपान वर्सुकी शिखर परिशदेंत सहभागी जावपाक जपानाक वतले. भारत शांतताये खातीर कटिबद्ध आसा पूण आक्रमकतायेक खर प्रतिसाद दितलो अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी स्पश्ट केलां. आतां पुराय खबरो. सांस्कृतिक वैभवाचे प्रतीक म्हणून मानिल्लो गणेशोत्सव काल पुराय देशभरांत सुरू जालो. गणपतीचें खास करून गोंय, कोंकण आनी महाराष्ट्रांत चड म्हत्व आसा. गणपतीचें आगमन व्हडा उत्साहान मिरवणूक आनी पारंपारीक ढोल ताशांच्या गजरांत जालें. लोकसहभागाच्या केंद्रस्थानी आशिल्लो हो उत्सव 5, 7, 9, 11 दीस आनी अनंत चतुर्दशी मेरेन 21 दीस आनंदान आनी उमेदीन मनयतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजे 15व्या भारत जपान वर्सुकी शिखर परिशदेंत सहभागी जावपाक जपानाक वतले. प्रधानमंत्री मोदींचो हो 8वो जपान दौरो आनी तांचे समपदस्थ शिगेरू इशिबा हांचे वांगडा ही पयलीच शिखर परिशदेचो कार्यक्रम. विदेश वेव्हार मंत्रालयान एका निवेदनान म्हणलां की ह्या भेटी वेळार दोनूय प्रधानमंत्री भारत आनी जपान मदल्या विशेष धोरणात्मक आनी जागतीक भागीदारीचो आढावो घेतले. हातूंत संरक्षण आनी सुरक्षा, वेपार आनी अर्थवेवस्था, तंत्रगिन्यान आनी लोकां मदली देवाण घेवाण आस्पावता. ते प्रादेशीक आनी जागतीक म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेरय चर्चा करतले. ह्या भेटीन दोनूय देशां मदले मंत्रीचे दीर्घकालीन विशेष बंद परत सुरू जातले. तांच्या दौऱ्याच्या दुसऱ्या पावण्यार प्रधानमंत्री चीनाचे राष्ट्राध्यक्ष शी जिनपिंग हांच्या निमंत्रणावेल्यान 31 ऑगस्ट ते 1 सप्टेंबर मजगतीं तियानजीन हांगा जावपी शांघाय सहकार्य संघटनेच्या शिखर परिशदेंत वांटो घेवपाक चीनाक वतले. शिखर परिशदेच्या निमतान प्रधानमंत्री शिखर परिशदेंत सहभागी जावपी खुबशा फुडाऱ्यां वांगडा द्विपक्षीय बसका घेवपाची अपेक्षा आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल फिनलंडाचे राष्ट्राध्यक्ष अलेक्झांडर स्टब हांचे कडेन दूरध्वनी संवाद साधलो. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें की फिनलंड हो युरोपीय संघांतलो मोलादीक भागीदार आसा. वेपार, तंत्रगिन्यान आनी शाश्वतपण ह्या सारक्या मुखेल क्षेत्रांनी सहकार घटमूट करपाच्या मार्गाचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी चर्चा केली. युक्रेनांतलो संघर्श शांततायेन सोडोवपा खातीर चालू आशिल्ल्या यत्नांचेर तांणी चर्चा केली. भारत शांतताये खातीर कटिबद्ध आसा पूण आक्रमकतायेक खर प्रतिसाद दितलो अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी स्पश्ट केलां. मध्य प्रदेशांतल्या महू हांगाच्या आर्मी वॉर कॉलेजीन मार्गदर्शन करतना संरक्षण मंत्र्यांनी संघर्शा मदीं संवाद म्हत्वाचो अशें सांगलें. भारतान केन्नाच कसलेंच झूज वा हल्लो सुरू करूंक ना अशें तांणी अधोरेखीत केलें. India has never been a nation that seeks war. We have never initiated aggression against anyone. However, the present geopolitical reality is quite different. Even though we do not harbor any aggressive intent, if someone challenges us, it becomes imperative that we respond with strength. To do so, we must continuously enhance our defense preparedness. रणसंवाद परिशदेंत सहभागी जाल्ल्या संरक्षण दळाक सुरक्षा आनी धोरणाचे वेगवेगळे आयाम समजून घेवपाचो उलो तांणी मारला. देशाची राखण फकत शिमेचेर सैनीक न्हय तर नवे तंत्रगिन्यान तयार करपी शास्त्रज्ञ, शस्त्र प्रणाली तयार करपी उद्देजक आनी फुडले पिळगेक झुजा खातीर तयार करपी शिक्षक हांचे कडल्यान जाता अशें संरक्षण मंत्र्यांनी सांगलें. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे सरसंघ संचालक मोहन भागवत हांणी आत्मनिर्भरतेचो नीट धरला आनी म्हणलां की आंतरराष्ट्रीय वेपार दबावा खाला न्हय तर सुइच्छेन जावंक जाय. काल सांजे नवी दिल्लीत RSSच्या शताब्दी निमतान आयोजीत व्याख्यानमाळेन भागवत हांणी म्हणलें की स्वावलंबन ही सगळ्या समस्यांची गुरुकिल्ली आसा आनी स्वदेशी उत्पादनांक प्राधान्य दिवपाची गरज आसा हाचेर भर दिला. तांणी म्हणलें की स्वदेशीचो खरो आत्मो दबावा खाला न्हय तर सुइच्छेन आंतरराष्ट्रीय स्तरार सहभागी जावप हें राष्ट्राचें धोरण आसा. RSS मुखेल्यांनी म्हणलें की स्वावलंबी आसप म्हणजे आयात थांबोवप न्हय. जग एकामेकाचेर अवलंबून आशिल्ल्यान तें मुखार वता आनी नियार्थ आयात सुरूच उरता पूण तातूंत कसलोच दबाव नासतो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. विदेश वेव्हार राज्यमंत्री कीर्तिवर्धन सिंग हांणी म्हणलें की भारतीय अर्थवेवस्था खूब घटमूट आसा आनी देशांतले उद्योग खूब बळिश्ट आसा. नवी दिल्लीत एका कार्यक्रमा वेळार 50% अमेरिकन कर आकारणी बाबत माध्यमांच्या प्रस्नाक जाप दितना सिंग हांणी म्हणलें की सरकार निश्चित देशांक त्रास जावंक दिवचो ना. केंद्रीय मंत्रिमंडळान प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्साच्या आत्मनिर्भर निधी PM स्वनिधी योजनेच्या पुनर्रचनेक मंजुरी दिली. मंत्रिमंडळान कर्ज दिवपाचो कालावधी 31 डिसेंबर 2024 उपरांत मान्यताय दिली. कर्ज दिवपाचो कालावधी आतां 31 मार्च 2030 मेरेन वाडयला. योजनेचो एकूण खर्च 7,332 कोटी रुपया आसा. पुनर्रचित योजनेच्या मुखेल विशिश्टां मदीं पयल्या आनी दुसऱ्या पावण्यार कर्जाची रक्कम वाडोवप, दुसऱ्या पावण्यार कर्जाची परतफेड केल्ल्या लाभार्थ्यां खातीर UPI लिंक्ड रुपे क्रेडिट कार्डाची तरतूद आनी किरकोळ आनी वेव्हारा खातीर डिजिटल कॅशबॅक प्रोत्साहन आस्पावता. पयल्या पावण्यातलें रीण 10,000 रुपया वेल्यान 15,000 रुपया मेरेन वाडयला आनी दुसऱ्या पावण्यावेलें रीण कर्ज 20,000 रुपया वेल्यान 25,000 रुपया मेरेन वाडयला, तर तिसऱ्या पावण्यावेले रिणाची रक्कम 50,000 रुपया कायम आसा. 25 ऑगस्टा पासून घोग्यांनी पडपी पावस आनी प्रतिकूल हवामानाक लागून लेह मनाली राष्ट्रीय महामार्ग सगळ्या येरादारी खातीर बंद केला. लेह श्रीनगर राष्ट्रीय महामार्गावेली येरादारी फक्त हलक्या मोटर वाहनां खातीर नियंत्रीत केल्या आनी लोहातल्या कुशोक बकुला रिनपोचे विमानतळावेली विमानां येरादारी रद्द केल्या. हाका लागून सलग तिसऱ्या दिसाय लडाखाचो देशाचो हेर भागाकडेन संपर्क तुटला. भारतीय विशिश्ट ओळख प्राधिकरण UIDAन देशभरांतल्या शाळांक 5 ते 15 वर्सां वयोगटांतल्या भुरग्यां खातीर ह्या वेळार आधार अनिवार्य बायोमेट्रीक अपडेट्स MBU सुनिश्चित करपाचें आवाहन केलां. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्रालयान एका निवेदनान म्हणलां की UIDAचे CEO भुवनेश कुमार हांणी राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या सगळ्या मुख्य सचिवांक पत्र बरोवन तांकां ह्या उपक्रमाची म्हायती दिल्या आनी MBU शिबिरां आयोजीत करपाक मदत करपाची विनंती केल्या. मंत्रालयान म्हणलां की UIDA आनी शिक्षण मंत्रालयान 17 कोटी भुरग्यां खातीर युनिफायड डिस्ट्रिक्ट इन्फॉर्मेशन सिस्टम फॉर एज्युकेशन प्लस प्लॅटफॉर्माच्या आदारांतल्यान प्रलंबीत MBU सुलभ करपाक सहकार्य केलां. प्रधानमंत्री जनधन योजना म्हळ्यार PMJDY काल 11 वर्सां पुराय जाली. ही जगातली सगळ्यांत व्हड अर्थीक समावेशक उपक्रमा पैकी एक आसा. हाची घोशणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 15 ऑगस्ट 2014 लाल किल्ल्यावेल्यान केल्ली. 28 ऑगस्ट 2014 ह्या कार्यक्रमाची सुरवात करतना प्रधानमंत्र्यांनी ह्या प्रसंगाचें वर्णन गरिबांक दुश्टचक्रांतल्यान मुक्त करपाचें हाचे वयल्यान केल्लें. प्रधानमंत्री जनधन योजना ही अर्थीक समावेशकता वेलें एक राष्ट्रीय मिशन जातूंत व्यापक अर्थीक समावेशन हाडपाक आनी देशांतल्या सगळ्या कुटुंबांक बँकिंग सेवा प्रदान करपाक एकात्मीक दृश्टिकोन दवरता. केंद्रीय मंत्रिमंडळान 2030च्या राष्ट्रकुल खेळां स्पर्धे खातीर युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालयाच्या बोली सादर करपाच्या प्रस्तावाक मंजुरी दिली. संबंदीत मंत्रालयां, विभाग आनी अधिकाऱ्यां कडल्यान आवश्यक हमी सयत यजमान सहयोग कबलातीचेर सय करपाक आनी बोली स्विकारल्यार गुजरात सरकाराक आवश्यक अनुदान मंजूर करपाक मान्यताय दिली. भारतीय हवामान खात्यान आयज छत्तीसगड, कर्नाटक, मध्य महाराष्ट्र आनी उत्तराखंडांत एकसुऱ्या सुवातींनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आतां परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. सांस्कृतीक वैभवाचें प्रतीक म्हणून मानिल्लो गणेशोत्सव काल पुराय देशभरांत सुरू जालो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल फिनलँडाचे राष्ट्राध्यक्ष अलेक्झांडर स्टब हांचे कडेन दूरध्वनी संवाद साधलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजे 15व्या भारत जपान वर्सुकी शिखर परिशदेंत सहभागी जावपाक जपानाक वतले. भारत शांतताये खातीर कटिबद्ध आसा पूण आक्रमकतायेक खर प्रतिसाद दितलो अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी स्पश्ट केलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.